ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्लें. बहुजन समाजान अजून पर्यंत कितले कार्य केल्ले समाजा खातीर? बहुजन समाजान हय, ओव्हरऑल अंदाज एक म्हटल्यार हे मेन मुद्दे आसा तशें तुमी म्हणटा खुबश्या मुद्द्यां खातीर एक केल्ले आसा. हय. अशे कितलेशे मुद्दे सॉल्व केल्ले आसा? पळय, प्रश्न सॉल्व हं. करपाचो असो न्ही. प्रश्न कसो आसा, की मुद्दे पयलीं सबंद आतां कशें आसा, म्हाजेर अन्याय जाता, म्हजेर अत्याचार जाता आनी ताची म्हाका खबरूच ना. ओके. जाल्यार म्हाका कोणेन तरी तें दाखोवन दिवपाक जाय, की म्हजेर अत्याचार जाता, म्हजेर अन्याय जाता. म्हाका म्हजे ज्यो गोश्टी आसा, म्हाका जे म्हजे बाबतीन जे म्हाका रायट्स आसा, म्हजे अधिकार जे म्हाका जाय, ते म्हाका मेळना. हें म्हाका सांगपीच कोण ना जाल्यार म्हाका कशें कळटलें, की म्हजेर अन्याय अत्याचार जाता म्हणून. हें कार्य बहुजन समाज पार्टीन मान्यवर काशीरामजी हांच्यांनी केलें. आणि ताजे उपरांत ही जी पार्टी आसा ती जर नॅशनल लेवलाचेर सेंट्रलाक समज जर ती आयिल्ली आसत पावरीन येत जर ती न्ही, जाल्यार समज आयिल्ली आनी हाच्या फुडें समज जर आयली, जाल्यारूय ह्या बहुजन समाजा खातीर म्हणजे जो पिडीत जो समाज आसा, त्या समाजा खातीर तातूंत सगळे आयले. बहुजन म्हणजे त्या हातूंत न्ही, तुमकां जशें सांगलां पळय तशें अभिजना भितरले समज जर लोक कोणी पिडीत आसा जाल्यार तांचे खातीर जे आसा पळय, तांचे अधिकार मेळोवन दिवपा खातीरूय ही पार्टी काम करतली. आनी म्हणजे इश्यू सॉल्व करतलो जाल्यार तुजे कडेन पावर आसची पडटा. बरोबर. तूं खंयचीय गोश्ट जर घेतलो, हातीन घेतली आनी ती जर एका हाचे मेरेन जर लेवला मेरेन व्हरतलो आनी ती इम्प्लिमेंटेशनान हाडटलो खंयचीय गोश्ट, जाल्यार ते खातीर पावर आसप सामकें गरजेचें.